येवकार दितना गीत गावया A29 सर्वेस्पराच्या मंदिरांत पेज 15 A29 पेज 15. Sorvesporaच्या मंदिरात आनंदाने तो सोडूया दिसवायचो आमची पूर्वीचो नवे गीत रचून गावया सूर आमचे ताळे एकठांय करून संतोषानुला सोडूया गोशीन परून आमची काळजा देवाकून मोयमा निरंतर देऊया हालेलुया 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 Yun misato gogobian guru Sumuya vinimoka Ikalis monaci sau subli Dewa ciratu yauka Urut papagani putan Alimpo witaknya Sodas sasna sasna Hallelujah, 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 मगोच्या बाबाबेनून तुमकां सगल्यांक देवाचे कृपेन बरो दीस हांव उडयतां. रॉबर्ट आनी जोसफीन फेर्नांदीस आनी तांची फामील ही परब समारंभता. तांकां आमच्या मनांत आनी मागण्यांत घेवन ही पवित्र मिसाची भेट दुन्या देवाक भेटयता आसतना आमच्योय गरजो आवडे दुन्या देवाक उबारून हे पवित्र मिसाक आमी सुरवात दिवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे हे नावी Amen. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमची सोवी आसूं. मोगाल भयणी भावांनो, आयज हे दोबाजेक परबेच्या समारंभाक आमी विशय घेतला म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केले ताणी. आंकवार मारयेच्या वाखाण्याच्या गायनांतलीं पयत पुस्तकांतलीं हीं उतरां. आमचे शिराव हो हे वर्साचो गौलीक विशय. आयच्या दोबाज्याच्या दुपेत समारंभाक आयचो विशय बरो बसता. पयले सुवातेर आयज बागेवंत आंकवार मारयेच्या सरकार वर्णाची दोबाजीक परब समारंभताना देव तिका कुडी आत्म्या सयत सरकार वतना तिणें दुबावीन ही उतरां म्हणलीं आसतलीं. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. दुसरे सुवातेर आयज आमचो देश स्वतंत्र जाल्यार 70 वर्सां जालीं. फाटल्यान नदर मारून पळयल्यार व्हडे कुशलकायेन
आमच्यान देवाक आर्गां दिवंक जाता. ताणें हे देसांत आमचे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो देखून. तेच परी निती आनी शांती खातीर भेटयलोलो आयतार आयज आमी पालतांव. निती आनी शांती खातीर वावरूंक आमी भास दितांव आनी हो वावर नेटान चलोवंक देवाची कृपा मागतांव. तशेंच आयज आमच्या 2 प्रांतांत दामनाच्या मिसावाचो आयतार दीस आमी पालतांव आनी थंयचे पयत सोबे खातीर मागतांव आनी त्या मिसावांत उदारपणांत आमचो दुडवाचो आदार दितांव. हे सगळे मनांत दवरून ही दोबाजीक परब सतोसाच्या उमाल्यांनी समोर उबया. मोगाल बाबा बेनो, जिवीत हें आमकां देवाचें देणें आनी देवाचें देणें आमी जियेता आसतना देवाची तुस्त करून आमी जिवंक गरजेचें. अंकवार मारिया हीच देवाची तुस्त करून आपल्या जिवीत तिणें सारलें आनी हेच पासत देवाक ती मानवली आनी देवान तिका कुडी ओतम्या सयत स्वर्गार व्हेली. आनी हीच परब आयज आमी व्हडा दोबाज्यान समोर उमतांव. देवान हें जिवीत आमकां फावो केलां. ह्या जिवितांत जायतें बरेंपण आमी अनुभवलां आनी भोगलां. पूण जायते फावटी आमची जीण आमी जियेता आसतना आमच्या जिवितांत कितें बरें वचूंक ना, कितें आमच्या जिवितांत वायट आसा तेंच आमी नियाळून जियेल्या आनी एकामेकाचेर आनी देवाचेर आड आमी पातळ केलां. आमच्या वायटाचें दूख धरून दोनूय देवा लागीं बोगसणे मागुया. आमचो देव काकलूत सार आनी आमकां बोगसूंक तो तुज्याच सोयार. ताचेच काकलुतीक लालिवून सांगाताक म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदळ आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. म्हजो अपराध म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बागयो सदांच सांकवार मरे सगल्यांक देवतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोद करात प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Jesu Christa, Papa Charekla
तुम्ही देवा देवाची शेळी तू संसाराचे पाप काढता आमची काकृत तू बापाच्या उजव्या पोचला आमचे मागणे ऐकून घे गीतात पवित्रात्म्या सांगती देवा बापाचे महिमेत जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थया सोर राष्ट्रांच्या दोनिया आमच्या मोगाल बापा जे दिसाक तुवें आंकवार मारीक कुडी ओतम्या सोय स्वर्गाच्या मोहिमेक उबारून वेली त्याच दिसाक भारत आमचो देश स्वतंत्र जावंक पावलो ही एक तुजी जाणवायेची आनी मोगाची व्हड खुणा म्हूण आमी दिनवाशी काळजान ओळखून घेता आमच्या सुर्गीच्या मायेच्या आसऱ्याखाल भारत मातेच्या सोमेस्त भुरग्यांक सोर वायटांतली सुटून ओतम्याचे स्वतंत्रताय जणूक आनी स्वर्गार सुखेस्त जिवीत भोगतीन भोगूंक पावूं आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुजे सवें पवित्र ओतम्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवत चलयता सासनाच्या सासनांक आमेन. जुदिताच्या पुस्तका वेलें वाचप उजियान जुदिताक म्हणलें म्हजी तुवें संवसारांतले सगळ्या वस्तुऱ्यां भितर भोव व्हरत्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं आनी स्वर्ग आनी प्रितूम रोचलेल्या देवाक वाकाणणी जावं आमच्या दुस्मानाच्या मुखेल्याचे मस्तक कापून ताणेंच नीत वाटेन तुका चलयली तुवें दाखयल्लो विस्वास मनशाचे मतींतलो कदींच उबोन वेचो ना पूण ताच्या देवाचो पदवेचो सदां उगडास हाडटलो देव तुका सदांकाल हो मान फावो करूं आनी सुबा आशिर्वाद तुजेर घालूं कित्याक आमचें रास चेपोन माती खावंक पावलें तेन्ना तुज्या जिवाची तुवें पर्वा करूंक नाय पूण आमच्या देवा मुखार नीत चलून आमचें गोरतान तुवें वाटायलें तेन्ना पर्शेन व्हडल्या ताड्यान तिका शेबासकी दिली आनी ह्या आवाजाक आख्खें शार गाजलें देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार साबाबा गीत गावया 825 सोगल्या वेळार सर्वेस्पराक वाकाणटलो पेज 12 825 पेज 12 सगल्या वेळार सर्वेस्पराक वाकाणटलो सगल्या वेळार सर्वेस्पराक वाकाणटलो ताची स्तुती सदांच मोच्या मोठाचेर आसतली ताची स्तुती सदांच मोच्या मोठाचेर आसतली सर्वेस्परा सोवे
मोठ्या ओत्र्यांक बोडवीक मेळू बोडवीक मेळू Solves pora sovi Mocha otriam bodvik medu बोडवीक मेळू Kantiacha kanan hi kobor podu खबर पडून ती बोरगोटू बोरगोटू Kantiacha kanan hi kobor podu खबर पडून ती बोरगोटू बोरगोटू Soglia velar solves poran wakantolo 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 Soglia velar solves poran wakantolo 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 Acistuti sodas mocha ota chirastuli Astoli Astoli Acistuti sodas mocha ota chirastuli Astoli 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 Soglia velar solves poran wakantolo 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 Soglia velar solves poran wakantolo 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 बागेवन पावलून गालेसकारांक बरयलोलें चिटी वेलें वाचप भावा भयणीनो आपले सोदतेचे जावंक तुमकां आपयल्यांत पूण आपले सोदतेच्या निबान मात कुडीच्यो कुश्यो पाडिनाकात बगोर एकामेकाची सेवा करात आकी समोर्त एका सुत्रान आटापल्या तुजो मोग करताय तसो तुज्या पेल्याचोय कर कित्याक एकामेकाक घांस मारून काशत जाल्यार तुमी एकामेकाक नाच करतल्यात सांगता तें हें आत्म्या पोरमोणे चोलात आनी कुडीमासाच्यो कुश्यो पाडूंक तुमी पावची नात कुडीच्यो कुश्यो आत्म्याचेर हाड आनी आत्म्याच्यो कुश्यो कुडीचेर आडवेतात त्यो एकामेकाक चेर झुजतात देखून तुमकां जाय तितलें तुमच्यान करूंक जायना देवाचें उतर हें देवाचे वडकार उदकाराक सगळीं उबी रावया
Gesù, toccato Manolo, dove verso il Gallolo, tu non vi ancora ragione. Oh, alleluia, Alleluia. alleluia, Alleluia. alleluia, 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 alleluia. Ah, alleluia, Alleluia. alleluia, Alleluia. alleluia, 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 alleluia. Sorve sportum ce sove asu, Tuce soveia-su, Luca pormone Gesù Christa ce suportoma. muy matucasumia. मारेन मुळे म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, देवा म्हज्या तारोका सोबे म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोन्नीचेर ताणें दिश्ट घाली, आतांच्यान सोगल्यो पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें, सोर बोलीस तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती करतल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेंत ताची दया. आपल्या बावल्याची तो सोक्ती दाखयता, काळजान गोर दोतोल्यांक दिसपटायता. पदवेदारांक तो सोदरा वयले शेवटिता, खालत्या मनशांक उंच उबारता. भुकेल्यांक तो बऱ्या बऱ्या देण्यांनी भरता, गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आपले काकुतीचो ताणें उगडास दवरलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शेरोणाक घेतलो. अशी आमच्या पुर्वजांक अब्राहमाक आनी ताचे सोस्तीक नितेकाली केल्ली बासावणी पाळले ताणें विस्वाशीपणी. मारिया सुमार 3 म्हयने एलिझाबेथीशी रावली आनी मागीर आपल्या घरा परत गेली. Gesù Christace suportoman he. Wakani duka Christa. मोगाच्या भावां भयणीनो, 25 वर्सांचे पिरायेचे तरणाटे चेडूं आपल्या जिविताचो कावज हे भाशेन सांगता. आपूण 12 वर्सांचे पिरायेचें आसलें तेन्ना म्हणटा, आपल्या आवय आनी बापाय मदें ही तक्रार जाली आनी आवय आनी बापूय दोगांय सेपराद रावंक लागलीं. हाचो परिणाम म्हणूंक लागलें आपल्या घराब्याचेर व्हडा प्रमाणान पडलो. आनी तेगाय आमकां भयणाक बापूय आवय सांगाताक सोडून वेगळो रावंक लागलो. पूण बापायचो उगडास आपणाक खावंक लागलो आनी पासत कशी भाशेन आपल्या काळजाचे ओत्रेक बापायक उगतें करतलीं ही मांडणी हांव चिंतता आसतना म्हणूंक लागलें, एक चीट आपणे बापायक बरयली. बापाय सांगाताक सारलेलो वेळ, बापाय वरवीं अणभवलेलें बरेपण हे चेडवान 4 पेजींनी आपल्या बापायक पाठोवन दिलें. बापायक ताणें म्हणलें, डॅडी, जेन्ना तूं आमगेर रावतालो तेन्ना तुज्या भुजांचेर बसून हांव TV पळयतालीं. जेन्ना जेवणाचो वेळ पावलो तेन्ना दोगांय आमी एके प्लेटीन एका ताटांत एके बशेंत आमी जेवतालीं. कितें म्हाका बरें लागतालें तें तुजे बशेंतलें काडून हांव खातालीं. न्हिदूंक म्हाका उंशाची गरज पडनासली, कित्याक तुज्या हातांचेर हांव न्हिदतालीं. आतां हें सगलें म्हाका करूंक मेळना, कित्याक तूं आमचे कडसून पयस आसा. पूण इतलेंच हांव तुका सांगूंक सोदतां
की तुजें बरेपण हांवें म्हज्या जिवितांत अनुभवलां. तुजी हांव तोखणाय करतां. जंयसर तूं आसा थंयसर तूं खुशाल राव. जंयसर आमी आसा थंयसर तुजें हुस्कें काडून आमचे दीस आमी सारतां. ही चीट बापायच्या हातांत पडना फुडें बापायचें काळीज मोवाळटा. आनी बापूय खंय धांवून धांवून आपल्या घरा परत येता. आपली घोरकानीक वेंग मारून घोरकानीच्या भुजांचेर तो रोडटा. आनी भाशेन आपली घोरकानीक म्हणटा, हांव चुकलों, म्हाका बोगोस. आनीक एक पावट आमचें जिवीत आमी नव्यान सुरू करुया. होय मोगाच्या भावमिनो, जेन्ना आमी आभारी तोखणायेचें जिवीत आमी जियेता, दुसऱ्याची आमी तुस्त करता, तेन्ना मोगाचे भावमिनो कितलोय दारूण तो मनीस जावं ताका आमी मोवाळयता. जेन्ना आमच्या काळजाचे ओत्रेक खालतेपणी आमी देवा मुखार उबारता, देवाक आमी मानवता. आनी हेच कितें मोगाच्या भावमिनो आंकवार मारीन आपल्या जिवितांत केलें. आनी आयज आपल्या तुस्त गितांतल्यान आंकवार मारिया अशें म्हणटा, म्हजे खातीर व्हड व्हड वचोऱ्यां केलीं ताणें. आनी ह्याच विशयाचेर मोगाच्या भावमिनो आयज आमी नियाळ करता हे दोबाचे पुरबे दिसाक. आनी आमच्या नियाळाक आमी 3 वाचपां घेतल्यात. पयलें वाचप जुदिताच्या पुस्तका कडसून. जुदीत ही राणी मोगाच्या भावमिनो बोलवंत राणी, ती अस्तरी खरी पूण देवाच्या कृपेन भरलेली. आपल्या देशाचेर आड झुजतेल्या दुस्मानाक ती नाटक करता. नबुकदनेझराक हे राजाक ती हारयता. हनफस हाची ती गोमटी कातरता आनी जैतीवून जाता. आनी जैत जिखून जेन्ना ती घरा परतता तेन्ना उजिया देवाक दिनवासता. ही देवान ही कृपा जुदीत राणीक दिली आपल्या दुस्मनाचेर आड झुजूंक. जी येवजणांची मांडण्यो देवान तिचे पासत रचलेल्यो त्यो सगल्यो शांती पावयल्यो. एक भाशेन जुदीत राणीक आमच्यांनी आंकवार मारीक सर करूंक जाता. आंकवार मारी ओरतली एक ईव जे आदल्या कोर्राचे इवीचेर आड झुजली आनी पातोक नाटक केलें. जर तर आंकवार मरीन सोरपाक आपल्या पांयां तोडा मोडशिलो जाल्यार जुदीत राणीन आपल्या दुस्मानाक आपल्या पांयां तोडा मोडशिलें. तर दुसऱ्या वाचपान मोगाच्या भावमिनो आंकवार मारी भाशेन कशें आमचें जिवीत जावंक जाय तें भाग्यवंत पावलू गालेसकारांक बरोवन सांगता. स्वतंत्रताय मेळलेली भुरगीं तुमी स्वतंत्रतायेचें जिवीत जिवंक गरजेचें. एकामेकाचो जीव खाय नाकात. पुरतें जाल्यार जसो तूं तुजो मोग करताय तसो तुज्या पेल्याचो मोग कर. आनी जेन्ना हे भशेन आमी जियेतले तेन्ना आंकवार मारी भशेन आमचें जिवीत जातलें, देवाक दिनवासतलें जिवीत. हेंच मोगाच्या भावमिनो आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता. आंकवार मारिया आयच्या शुभ वर्तमानांत देवाक दिनवासता, देवाचें वर्णन करता, देवाक आर्गां दिता. कित्याक देवान आंकवार मारी पासत व्हड व्हड वचोऱ्यां केलीं. आंकवार मारीक मोगाच्या भावमिनो देवान आपल्या आवयच्या कुसव्यान संभोवचे आदींच देव तिका विचून काडटा. आनी वेळ पावतोच गाब्रिएल दुताक आंकवार मारीशी धाडटा आनी आपल्या पुताची आवय जावंक आंकवार मारीची इच्छा घेता. आनी आंकवार मारिया देवाची इच्छा आपली इच्छा करून देवाचे इच्छेक मान बागयता आनी म्हणटा, ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकोन जावं म्हजें सवें तुज्या उतरा प्रमाणे. आंकवार मारिया आपलें जिवीत देवाक मानतेलें जिवीत करून सदांच जियेली. आंकवार मारेन देवाक आपल्या कुसव्यान चोलमा काडलो. आंकवार मारेन देवाक आपल्या कुसव्यान संभोवलो. हो देवाक संभोवलेलो कुसवो, ही देवाक संभोवलेली कूड देव कशी ह्या संवसारांत कोबार जावंक दितो गाय? ना मोगाच्या भयणो. हेच पासत आंकवार मारीक देव कुडी ओतम्या सोय सरकार व्हरता आनी आमकां सगल्यांक एक आव्हान करता की तूं आनी हांव जेन्ना देवाक मानतेलें जिवीत जियेतलें तेन्ना आमी तेच देवाक रूप रूप पळोवंक पावतलें. आंकवार मारीक कुडी ओतम्या सोय सरकार वेली हें सोत तूं आनी हांव एक क्रिस्तांव कसो मानून घेता. आदल्या कोरान मोगाच्या भावमिनो एक धांवती आमी नदर मारुया. आदल्या कोरान अशेंच जायत्यांक देवान स्वर्गार व्हेले. उत्पत्तीच्या पुस्तकान 5व्या अवेस्वरान 24वी ओडीन एनोक ह्या मनशाक स्वर्गार व्हेलो तें आमी वाचता. जाल्यार दुसऱ्या राजाच्या पुस्तकान 2व्या अवेस्वरान 11वे ओडीन आमकां इलिजा प्रवादी स्वर्गार गेलेलो वाचूंक मेळटा.
आनी आंकवार मारिया स्वर्गार आसा हो तुजो आनी म्हजो भावार्थ. आनी हीच आंकवार मारयेचें वर्णन आमकां प्रकाशनेच्या पुस्तकांत 12व्या विस्वरान पयली ओडीन मेवता. धवें आंगावलें न्हेसलेली वस्तुरी 12 नोखेत्राच्या मुकुटाची त्या कुपांचेर दिश्टी पडली. हीच जावन आसा आमची आंकवार मारिया. आंकवार मारिया तुज्या आनी म्हज्या सारकी मनीस ती. तुज्या आनी म्हज्या सारके ते जिवितांत आटे विटे आयले तरी आसतना आपल्या देवाक ती थीर रावली. आपल्या देवाच्या मोगान ती जियेली. जेन्नाय केन्नाय आपल्या जिवितांत ती बोरवोसो हारून बसली तेन्ना मोगाच्या भावेनो देवाचेर पातयेवन जियेली. तर मोगाच्या भावेनो आमच्या जिवितांत आमकां ह्यो 3 वस्तू गरजेच्यो. पयली वस्त म्हणल्यार बोरवोसो. मोगाच्या भावेनो ह्या दिसांनी आमी भिरांकूळ काळांत जियेता. फाटलीं 2 वर्सांनी जायतीं जाणां मरून गेलीं. आमच्या बराबर जियेतालीं, आमच्या बराबर भोंवतालीं, जेवतालीं, खातालीं, तीं गळ्या आतां नात. ही पिडीन तांकां ग्रासली. आनी असले वेळार मोगाच्या भयणो तूं आनी हांव कसो जियेता काय बोरवोसो सोडून? ना मोगाच्या भयणो, आमी बोरवोसो देवाचेर दवरून जिवंक गरजेचें. कित्याक देव आमकां मरोंक सोडिना आनी सांडिना. आंकवार मारिया देवाच्या पुताची आवय जावंक होयकार दिता तेन्ना देवाक जल्मा काडचो वेळ लागीं पावता तेन्ना देवाक जल्मा काडूंक तिचे लागीं जागो ना जाता. आंकवार मारिया निराशी जाली काय? ना. आंकवार मारिया देवाचेर पातयेवन देवाची इच्छा फुडें व्हरूंक ती पावलां मारता. दुसरे सुवातेर मोगाचे म्हणून जायते फावटी आमचें जिवीत, आमची जीण जियेता आसतना आमी जिवितांत हारता, दुखवता. आनी मोगाच्या भयणो जायते फावटी आमचें जिवीत पिडेक सांपडटा. असले वेळार मोगाच्या भयणो आपपेकोवणी, सेल्फ हिलींग हें गरजेचें. जेन्ना ही आपपेकोवणी हांव म्हाकाच जोडून घेता तेन्ना दुसऱ्याक समजूंक, दुसऱ्याच्यो आगोडायो मानून घेवंक म्हाका सोंपेपण जाता. आनी तिसरी सुवातेर मोगाच्या भयणो आमचें हें संवसारीक जिवीत पयन जियेता आसतना जायते फावटी आमचे संबंद आगोड्यांक, कश्टांक आनी त्रासांक सांपडटात. आनी तेन्ना मोगाचे भयणो आमची परिक्षा जाता. असले वेळार देवाचेर पातयेवन आमचे संबंद घट करूंक आमी जोड एकल्यान पावलां मारूंक गरजेचीं. आनी तेन्ना मोगाच्या भयणो आमी मारये बराबर देवाक रूप पळोवंक पावतल्या. मारिया आमकां सगल्यांक लागीं आसा. अदीक करून याज्ञिकांक अशें म्हणटात. पाप सायब फ्रांसीस केन्नाय आपलें पयन पयसुल्या गांवांत वेचो आसता तेन्ना तो सायबीण मायशी वचून मागणें करता. केन्नाय ताका आगोड निर्णय घेवंक जाय आसता तेन्ना तो सायबीण माय लागीं मागणें करता. आमकां याज्ञिकांक आंकवार मारीची अदीक भक्ती. म्हाका उगडास आसा जेन्ना हांव सुपुर्लो आसलो आनी म्हज्या आकारणीची तेन्ना वाड जाताली तेन्ना म्हजी कम्युनिटी तेस, समुदायीक तेस केल्या उपरांत न्हिदूंक वयचे आदीं म्हाका एक संवय आसली तेर्स करूंक. तेर्स करता आसतना जायते फावटी म्हाका न्हीद पडटाली आनी म्हज्या हातांतलें रोजाराचें कोंत खाला पडटालें. जेन्नाय केन्नाय म्हज्या जिवितांत आगोड्यो, त्रास, कोश्ट, ताळण्यो येताल्यो तेन्ना हेंच रोजाराचें कोंत म्हज्या हातांत घेवन हांव तेस करतालो. हे भाशेन सायबिणीचे भक्तीन हांव वाडलो. एक याज्ञीक असो म्हज्यानी कात्रेन सांगूंक जाता 2 वस्तूंची म्हाका अदीक भक्ती. पयलें म्हणल्यार मिसाची भेट आनी दुसरी म्हणल्यार तेरसाचें मागणें. जितली आमी सायबीण मायक लागीं आसतल्या तितली आमी देवाक लागीं आसतल्या. जितली आमी सायबीण मायचे भक्तीन वाडटल्या तितली आमी देवाक एक दीस रूप पळोवंक पावतल्या. तर हेंच करूंक देवाची कृपा आमकां सगल्यांक ह्या मिसांत मागुया. उबी रावया. आमचें जिवीत एक दिन वाचतेचें गीत. आनी जितले फावटी आमचो भावार्थ आमी देवाक उच्चारता तितलेय फावटी आमचें जिवीत आमी देवाक पेटयता. हेंच मनान धरून सांगाताक म्हणुया. सोत मानता देवाक, सोर पदवीदार बापाक, स्वर्गार तुज्या रोजदाराक, आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुमया. पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवीं समवलो, आंकवार म्हणटाय सोरमलो, कोश्टांत ताणें कोश्ट सोंसले, ताका क्रुसार चडलो, तो मेलो आनी ताका न्हिदलो.
तो मेल्ले देवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोर पदवीदार देवा पक्षाव स्वेग बसला थंय तां जिवे आनी मेल्ल्यांची मून सुबी करून घेतलो सोत मानता पवित्र आत्म्यान कातोलीक पवित्र सुबे भक्तांचो एकठांय पातकांचें भोगसणे कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन. ह्याच उचारलेल्या भावार्थान आमच्यो गरजो आमचे आवडे दुने देवाक उबारुया. आमचे पवित्र सोबे पासत फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबान आनी पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्यांनी आंकवार मारयेची खोरी भोगती आमचे मोदें वाडूंक आनी आयचे आंकवार मारयेचे स्वर्गार वर्णाचे दबाजीक परबे वरवीं तिची देख घेवन हांगा एकटवल्या सगल्या भावाट्यांनी देवाचे पदवेचेर पातयेवंक देवा लागीं मागुया. Oh God, Papa, Twoja wystarczyka, wysłasam kiely, oczy magija. आमच्या भारत देशाच्या फुडाऱ्यांनी आमच्या स्वतंत्रतायेचो दिसा देशाच्या नागरिकांक कायद्याचे आनी पातक्याचे गुलामपणांतली स्वतंत्र करून आमच्या देशांतल्या गरिबांक बरेपण मेळून म्हूण देवा लागीं मागुया. Oh God, Papa, Twoja wystarczyka, wysłasam kiely, oczy magija. आख्या संवसाराक नीत आनी शांती वसूंक आनी केरीत भाशेन आमच्या भारत देशांत गरिबांक ओस्तोऱ्यांक भायरायलोल्यांक आनी सगळ्या गरजेंक सांपळोल्यांक नीत आनी शांती फावो जाल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. Oh God, Papa, Twoja wystarczyka, wysłasam kiely, oczy magija. धमांच्या मिसवांत वावुरतोल्या पाद्रींक ब्रादरांक आनी माद्रींक देवान बोळ दिवंक आनी थंयचे नव्या क्रिस्तांवांनी ह्या वर्साच्या विशया प्रमाणे जेजूक सदांच आमचे मोदें राव म्हणल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. Oh God, Papa, Twoja wystarczyka, wysłasam kiely, oczy magija. भोव मोगाल बापा व्हड भावार्थान आमच्यो गरजो आमची मागणी आमी तुका उबारल्या. ही परब समोरून दिला रॉबर्ट आनी जोसफीन तांची फामिलीचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी हांगा एकठांय जाल्ल्या जोण एकल्याक तुजे कृपेन भोर हें मागता हांव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. Amen. उंडो आनी सोरो साबार गोंव धुवन आनी साबार दाकां पिलून मनशाच्या वावरान उंडो आनी सोरो तयार जाता. थोड्याच वेळान होच उंडो आनी सोरो जेजू आपले पवित्र कुडीन आनी रोगतान बदलतलो. मोगाल बापा हे पवित्र आल्तारा आमची किरकोल दानां जेजूचे कुडी आनी रोगतान बदल आनी आमकां सोगल्यांक जेजूचे मांस रोगोत शेवूंक आयती कोर आनी सोगल्यांक आमकां सदांच जेजूक चिटकून रावचें कोर.
हे दाना वरवीं आमच्या जोणेकल्याच्या जिविताची भेट तुका आमी समर्पितांव. ती तूं मानून घे म्हूण खालतीपणी आमी मागतांव. बापाक आमची दानां ओपातना गीत गावुया. C35 तुज देण्यान फावो जालो, पेज 43. C35 पेज 43. Tushtinya favosalo Ritumi akadilo Muchacha waurakilo Ritoita tukahudo Wakani tuka papa Diamka jivahudo Wakani tuka bapa Diamka jivahuno Tushtinya favosalo Lakwali pilundilo Muchacha waurakilo Bitoitaw tukasoro Wakani tukabapa Diamka at miktibo Wakani tukabapa Diamka at miktibo Dushtinya favosalo Ritumi akadilo Muchacha waurakilo Bitoitaw tukaudo Wakani tukabapa Diamka jivahuno Wakani tukabapa Diamka jivahuno Wakani tukabapa Diamka jivahuno Wakani tukabapa Diamka jivahuno म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावून मागात. हे तुमचे हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नक्की पवित्र देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. स्वर्गीच्या बापा, आंकवार मरेच्या दोबाजीक स्वर्गा वर्णन दिसाक ही तुजे उपरण देणी खातीर आनी आमच्या देशाच्या स्वतंत्रताये पासत तुका दिनवासून आमी भारताचें तुजी खेरीत भुरगीं तुवें धारायल्लें देण्या बोरल्यान आमचे भोंवती ही देणी तुका संतोशान ओपून दिता. ताचे बरोबर सोमेस्त आमच्या भावा भयणाचो वावर, खोश्ट, दूख, संतोश आनी हुस्के आनी ओत्रेक तुका समर्पिता. जेजूच्या अगणीत मोगाचेर सोपून आमची भेटवणी तुका मानून घेवं आनी सुफोड करूं. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. आमची कालचां उबारुया. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वाचुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा, सोर्व काळ्यान सोर्व थाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो आमची जाणवाय आनी बोळ, तोच आमची पवित्रताय आनी स्वतंत्रताय.
ताची आवय आंकवार मारीक ताणें केली सुरवणीची प्रथम फोड तिका ताणें पातकांतली निवारून मरणाच्या ग्रासांतली सुटयली आनी अशें आमची सोपून स्वतंत्रतायेची खुणां आनी बरवंसो तिका केली देखून ह्या संतोषप्रीत उत्सवाच्या दिसाक तुवें स्वर्गार उबारून व्हेल्ले आमचे माय बरोबर आनी स्वर्गीच्या स्वर्ग दुतां भोगतां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Solves por tu surgari sonsar polla tuja voi bava sorgi duka soy sorgi duka soy solves por aci Navieta takazor sorgi duka soy sorgi duka soy बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पुरीचे वोन जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोर्राचें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो कूट गावून परगटुया. Somiaci tuci moronami somorota tuci pororci porami porgota tucia iria ami oprega. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरवणीची काल्स तुका समोर पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची गण रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो गुडास्को आनी फ्रांसीस आमच्या बागून बापा फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकीय वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावां भयणांची काकलूत को तांकां आनी ज्येश्ठ गुतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसुडीत मुखामोड पडींक फावो को आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारे देवाचे माई सांगाती तुज्या पोती भाग्योन झुजे भाग्योन धर्म दुथा आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान
सोर पोदवेदार बापा सोर वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या सुरवणाची आज्ञा मनात धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थना म्हणटा आसतना भवार्थान आमच्यो गरजो आमचे आवडे आमचे हुस्क्या दुन्या देवाक उबारुया आनी सांगाताक म्हणुया आमच्या बाबा सुर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज्य आमकां येवं, तुझी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणें पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून जिवितांत सवोस काय आमकां दी सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवण राज्य क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवशान ओत्रेकतांव तर आमकां जुदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासपोरकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भवार्थाची दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राज वचलयताय सासनाच्या सासनांक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमची सोवे आसूं तुमची सोवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची देवाची शेली संसाराची पाप कातिली आमची काकलूत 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 देवाची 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 शेली संसाराची पाप कातिली आमची काकलूत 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 देवाची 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 शेली संसाराची पाप कातिली आमकां शांती शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती ह्या शेळीच्या जेवणाका पयल्यान ते आमी सगलीं सुभागी सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें तें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या काळजान घेतना गीत गावुया W2 बागिया पेज 262 W2 पेज 262. Kushi monan chikon gorim oret bagi Kushi monan
지거는 고립 고레트 바기 Sorgicera Corestace Kushimonan Jikanan Gorib Koretubagi Kansachi Kororobakati Koretubagi Притвечена Корестачи Kushimonan Jikanan Gorib Koretubagi Kushimonan Jikanan Gorib Koretubagi Sorgicera Corestace Kushimonan Jikanan Gorib Koretubagi Antachi Korodona Kurta Koretubagi Tanka Pasfor Koretsmelta Kushimonan Jikanan Gorib Koretubagi Kushimonan Jikanan Gorib Koretubagi Sorgicera Corestace Kushimonan Jikanan Gorib Koretubagi Sankanitirstan Bukalaglia Koretubagi Tadoshiti Koretsatli Kushimonan Jikanan Gorib Koretubagi Kushimonan Jikanan Gorib Koretubagi Sorgicera Corestace Kushimonan Jikanan Gorib Koretubagi Kalsanchikono Vanadoya Koretubagi Tankatoya Koretsmelta Kushimonan Jikanan Gorib Koretubagi Kushimonan Jikanan Gorib Koretubagi Argatuka Sumia Argatuka Somia Argatuka Dunia Argatuka Argatuka Ata Anisasna Argatuka Sumia Argatuka Somia Argatuka Dunia Argatuka Ata Anis
favoro, sogna maka favoro, tori maka favoro, sogna maka favoro. Argatuka somia, Argatuka somia, argatuka dunia, Argatuka dunia, argatuka, argatuka, ata alisasya. Argatuka somia, Argatuka somia, argatuka dunia, Argatuka dunia, argatuka, argatuka, ata alisasya. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, मोहिमेक पावल्ल्या आंकवार मरीचे मोहिमेमूत पुताची कूड आनी रगत संतोषपुरीत काळजांनी घेतल्या उपरांत हे मागणे आमी तुका विस्वासान करता. आपल्या देशाचे उदरगती पासत भारत मातेच्या भुरग्यांचे केल्ले प्रयत्नांचेर तुजो सुबाम आशिर्वाद पडून आमच्या देशांत नीत, शांती आनी मोग नाडून आनी आम्हा समेस्तान आंकवार मरीच्या पावलांनी चलून तिच्या सांगाताक स्वर्गार सुकेस जिविताची बोर्थेक आमी पुनर्जिवंतपणाचे मोहिमेक पावूं. तुझ्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. आमी मातशे बसूया. आज आमी आसूम सायबिणीची परब समोर उमल्या. देवान आंखवार मारी कुडी आत्म्याचे स्वर्गार वेली आनी तेच बरोबर आमचे भारताचे स्वतंत्रतायेची आमी कोंत केल्यार 70 वर्सां जातात, पूण पत्रांचेर 5 वर्सां दिल्यात. दोगांचे मेजोब वेगळे, पूण आमचे स्वतंत्रतायेचो दीस आमी मनयता. मारीन आमची स्वतंत्रताय देवाच्या आदीं दिनवासान भेटयली. हेच परबेची आनी स्वतंत्रतायेची तुमकां सोगटांक परबी. फादर आयवो, ब्रदर एलरॉय आनी म्हजें नांवान देवान तुमकां तशेंच आमची गांवची बाबा भयणां परदेसांत वावुरतात तांकां आनी तांच्या कुटुंबाकूय सुबांत देणेनी बरो. ह्याची परब सुबरमथेल्या रॉबर्ट आनी जोस्विन फेर्नांडीस आनी तांच्या कुटुंबाक आमी केरीत भाशेन दिन वाचता आनी देवाचो शुभ आशिर्वाद तांचेर आमी मागता. आंकवार मारेच्या मजूतीन ती देवाची बरेपणां खूब आनी खूब अणभवूंक पावूं. हे परबे समयार आमकां कितलेच जाणांनी दुडवांची मजत केल्या तांकां आमी काळजांतल्यान दिन वाचता. रॉबर्ट आनी जोस्विन फेर्नांडीस हांणी 10,000 दिल्यात. लिना मायना वाड्यांतले 5,000. एका बरे देखणाऱ्यान फुलां पासत कुर्च मिटूंक 5,000 दिल्यात. आणखी एका बरे देखणाऱ्यान 2,000. मिनीन आनी मोनिका डायस आनी 1,000. तशेंच आमचे इगर्जेंत इंटरनेटाची वेवस्था करूंक आनी ह्या सोंपेपणान आमी आतां तुमकां रेकॉर्ड करून उपरांत अपलोड करतल्या. इंटरनेट आसूं जाल्यार आमी ऑनलायन तुमकां हे लायव्ह स्ट्रीम करूंक आमकां सोंपें जातलें. ह्या बसत हो खर्च मिटूंक ब्लेसी फेर्नांडीस पोर्तेलबाट आनी 40,000 दिल्यात. ताका सोगटांक आमी दिन वाचता आनी मारयेचे मजतीन देवाची सुबांत देणी आमी तांकां मागता. आयची वोट दोबाजीक परबे समयार आमचे पॅरिश्यूत ही कुशालकाय समोरबूंक पंचायत ग्रावंडार 5-a-side फुटबॉल टोर्नामेंट इंटरबॉर्ड घडोवन हाडटात. इंटरबॉर्ड म्हणटोच आमचो सगळ्यांचो आमी सगळीं थंय खेळूंक वेतल्या. आमकां सगळ्यांक खेळूंक जायना देखून 5 जाण आमच्या नांवान खेळटले, पूण आमी सगळीं आसून उर्बा दिवया खेळटल्यांक आनी ह्या परबेचो समारंभ ग्रावंडारी करूं येता. हें दाखोवंक आमी एकचारान थंय मेळून आमच्या खेळप्यांक आमी उर्बा दिवन सांजेचो वेळ कुशालकायेन आमी सारुया. हे परबे समयार आनी नोवेनाच्या दिसांनी जायत्यांनी आमकां आदार दिला आनी परब बरे भाशेन समोरबूंक आमकां सहकारी जाल्यात तांचे आमी उपकार मागता. पोलीस वातेर
फादर आयवो फेर्नांदेस पिलारचो यादनीक आयच्या हे परबेच्या मिसाचो मुख्य येजमान पयले मिसाक देवाचें उतर ताणें परगुटलें आनी आयजूय बरे भाशेन हो समारंभ करूंक ताणें आमकां आदार दिला. देवाच्या उतराची समजुणी ताणें आमकां दिल्या. ह्याचे परबे वयर ताणें आमकां शिकवण दिल्या. तो पिलारचे धाकटे सेमिनारीचो रयतोर वडील तो थंय तेच बरोबर व्हडले सेमिनारींत थंय गुरुजी तो प्रोफेसर थंय भुरग्यांक शिकयता. ताणें स्पिरिच्युअलिटी एंड कावन्सिलींग हें किरीत उचलें शिकप केलां आनी हे व्हडल्यो जबाबदारी तरुणो पाद्री ताच्या बुजांचेर आसात. फुडाराचे पाद्री कशें जावचे बरे उतरचे हाची जबाबदारी ताच्या वडिलांनी ताचेर घातल्या. देखून सेमिनारींत ह्या भुरग्यांक आकारून हाडूंक ह्या काळांत एक खूब आगोड काम आनी हो ताच्या बुजांचेर व्हडलो भार. तो ताचो भार सोंपो करूंक आमच्यांनी आदार दिवं येता. आमी जर ताचे पासून मागता जाल्यार देवाचे मजतीन हो ताचो वावर सुफोड जातलो आनी वावर सुफोड जाता तेन्ना तो वावर कुशाल जाता आनी लो जाता. फादर आयवोक आमचे सगळे फिरगोचकारांच्या नांवान आमी तुका दिन वाचता आनी देवाचो भरपूर आशिर्वाद तुजेर आनी तुज्या वावराचेर आमी मागता. तशेंच आमचे दिनवास खोयर जाणी आज परवेच्या दिसा आनी नव्यानाच्या दिसांनी वाजयलीं गितां गायलीं आनी देवाक वाखाणूंक आनी ह्या संबरमांनी भक्तीन वांटो घेवंक आमकां आदार दिलो. तांचे त्यागा पासत आनी तांच्या बरेपणा पासत आमी तांचे उपकार आठयता. आमचे तशेंच दिनवास ह्या दिसांनी आमचो नेश सकाळीं उठून येतालो ह्यो वस्तू जाग्यार घालूंक आनी ही नवेनां रेकॉर्ड करून मागीर ती अपलोड करताले हांव. आनी तरेन जांकां हांगासर येवंक मेळ्ळें ना तांकां ती पळोवंक मेळ्ळी. परदेसांत आसात तांकां तातूंत वांटो घेवंक मेळ्ळो. हो सगळो तुजो वावर नेश आमी मानून घेता आनी मारयेची मजूत आनी देणी तुकाय आमी मागता. तुका देव बरें करूं. आयचे हे मीस समोरुमतलो समुदाय व्हडलें बाट तांणी ही मिसाची जबाबदारी घेतली. तांकांय आमचे दिनवास. इगर्जेंत कितें असलो दबाजो जाता समारंभ जाता तेन्ना आमच्या सांगिस्तांचेर खूब भार येता आनी हिनासान हो बरे भाशेन पाडलो आपली जबाबदारी पाडली. सकाळीं उठून सांजे लेट देखून येवन आपल्यो वस्तू बरे भाशेन केल्यो ताके आमी दिन वाचता आनी तशेंच ताचेर आनी ताच्या कुटुंबाचेर आमी आशिर्वाद मागता. कमिटीचे वांगडी आनी हेर सहकारी तांणी सांगाती वावरून हो वावर सोंपेपणी मिटयलो. देवान तांकांय सुवात देणी दिवं. हो मायक आमच्या ऑल्टराचेर आसा तो मायणीच्या एका बरें दिखणारान तो आमकां दिला. बरो मायक तो भायलो मायक तो आनी बरी क्वॉलिटीचो ताकाय आमी दिन वाचता. मारेची मजूत ताका सुबापणी मेळूं. आमी ह्या सातोड्यांतान बुधवारा दीस मीस जाले उपरांत आमी पेरपेरकर सायबिणीचें नवेन करतले हांव आनी दर शुक्राराक सकाळीं 6:30 ते 7 मेरेन आमी पवित्र संस्काराची बजवण हो सांतिस्माचें एक्सपोजिशन करतले हांव. ह्या दिसांनी सदांच तुमी येवन आमचो प्रेयर रूम थंय आसा तो उक्तो आसा. तुमी थंय येवन जेजू आमकार तुमी वेळ सारूं येता. सकाळचोच असो न्हय खंयच्याय वेळार तुमी येवचें. आमी 8 वरांचेर प्रेयर रूम आनी आमचें इग्रोजूय आमी बंद करतले. तुमी हेर वेळार येता तेन्ना तुमी फाटल्या दारांतल्यान येवचें. जे दारांतल्यान आमी यादनिकांक मेळूंक भितर सरता आनी प्रेयर रूम सदांच उक्तो आसा. तुमी जेजूक सांगात दिवचो. ह्या सातोड्यांत मिसाची मांडावळ अशी आसा जे समुदाय आमी घातल्यात. सोमार मायना वाडो, मुंगडार पोडतेल बाट आनी चिनेल बाट, बुधवार व्हडलें बाट, ब्रेस्तार रुमा बाट मोडसायनी बोंदीर, शुक्रार सोवस्काय वाडो, सोनवार गांवकार वाडो. आतां ही मांडावळ अशीच आसतली. म्हणटोच खंयच्या वेळार खंयच्या दिसाक तुमचो वाडो आसा ही हीच मांडावळ आदली मांडावळ तशीच आमी सांबाळल्या.
म्हणटोच केन्ना मिसाक ही जर आमी वाचिना तुमी तुमच्या मनांत दवरचें आनी त्या दिसांनी तुमी येवचें. आयताराचीच मांडवोड आमी बदलतल्या. फुडल्या आयताराक पयल्या मिसांत वांटो घेवंक 6:30 वरांचेर सोस्काय वाडो, दुसऱ्या मिसांत 8 वरांचेर गांवकार वाडो. आमी ह्या दिसांनी आमकां कोण एका बरें देखणारान आमकां सॅनिटायझर्स दिल्ले, एका कुटुंबाक एक बाटली. आमी सगल्यांक ते वांटून जाल्ले दिसता म्हाका. कोणूय जर कोणाक मेळूंक ना आनी तुमकां व्हरपाचें उरलां तर तुमी तुयेंतान मेजार दवरलेल्यो आसा तुमी थंयच्यो व्हरच्यो. वा आनी कोणाकूय जी मिसाक पावंक ना तुमकां आड म्हणल्यात तुमी त्यो येवन व्हरच्यो. तुमकां सोगटांक त्यो बरें करूं. बिरावया. मोगाच्या बाबा भयणो, हे पोरपेचे मीस तशेंच पयले मीस बरी भाशेन तुमी मांडावळ केली आनी तुमच्या पाद विगारान आनी डिकनान तुमी तेंको दिलो ते पासत हें बरी भाशेन जालें. जितली तुमी देवाच्या वावराक तेंको दितात तितली देव तुमकां आशिर्वादान भरता. तुमच्या पाद विगाराक, तुमच्या डिकनाक आनी तुमकां आमची शाबासकी. देवान तुमचेर साबार आशिर्वादांनी तुमकां भरूं. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. देवाचो आशिर्वाद घेवंक आमची तोकली बागोवया. आमच्या मोतींची आनी काळजाचो धोनी जेजू क्रिस्त आमच्या पावलांनी शांतीची वाटेर सांबाळूं. आमेन. तो आमच्या देशाची सोर लोकांक एकाच बापाची भुरगीं कशीं एकामेकाच्या मोगान एकठांवूं. आमेन. पवित्र आत्म्याचे कृपेन सगळे आमचे प्रयत्न आनी ओत्रेक आपले कुशे प्रमाणे तो सुफोड करूं. आनी सोर पदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचे वयर दिवं आनी सदांकाल आसूं. वचून येयात. क्रिस्ता शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाची वडोवकार. शेवटाक गीतगा वया T31 निर्मळ खबरनी पेज 217. T31 पेज 217. आज आसूम सायबिणीची परब आमी तेच्या आल्तारशी वचून आमी थंय उमा घेवन भायर सरतल्या. पूण उमा घेवन आमी सदांचे भाशेन हात लावन उमा घेवचो न्हय, पूण भारतीय पद्दतीन आमी असो उमा आशिर्वाद घेवन आमच्या कपलार आनी आमच्या व्हड्यार तेंकून आमी बारीक नमन करून आमी भायर वचचें. Irangi koshi por soltar.